सगळीं आमी उबी रावन मिसाची सुरवात एक गायन गावया. सर्वेस्पराची सेवा करात. A30 पान 15, A30 पेज 15. उल्हासारी सर्वेस्पराक वाखाणात सगळ्या मनशांनो देवा गायन करात. उल्हासारी सर्वेस्पराक वाखाणात सगळ्या मनशांनो देवा गायन करात. सर्वेस्पराची सेवा करात. आनंदाची Sorgidan gamur bidor sorat Sodosaniya devamukar Hallelujah, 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 hallelujah. सर्वेस्पराक वाखाणात सगळ्या मनशांनो देवा गायन करात. उल्हासानी सर्वेस्पराक वाखाणात सगळ्या मनशांनो देवा गायन करात. सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं कांयशेच गुरबा दिवं आनी मागीर मोगाचो येवकार आयचे मिसाक. आज आमी कुशालकायेन परब करता भाग्येन विसेंद पावलाची. देवाक दिनवासुया वाखणुया भाग्येन विसेंद पावलाच्या जिविताच्या देण्या खातीर आनीक मागुया आमचे SSVP वांगडी आज ही परब मनयतात तांच्या आस्काऱ्याची. तशेंच मागुया आज आपलो वाडदीस समारंभता आमची भयण अनिता द सिल्वा तिका कुडी आत्म्याची भलायकी. तशेंच फादर डॉमिनिक पेरेरा, वेन्सी दे आल्मेदा, शेरोन गॉमिस ही आनी आपलो वाडदीस समारंभतल्या भावां भयणांक किरीत भलायकी आनी देवाचो आशिर्वाद मागुया. आज आपल्या वाड्यांनी सायबिणीक येवकार दितात. पाद्रीबाट एंटनी डिसोजा, दुर्गावाडी कायताना फोन्स, व्हडलेंबाट रोजी जॉन, प्रांजले मोरड, पीटर एंड योगिता अजावेदो, नागाळी लॉरेन्स वाज. सायबिणींची भेटे उद्देशी ह्या कुटुंबांचेर देवाचो आशिर्वाद पडूंक आमी मागू. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळ्यांक मोगाल इश्टानो, व्हडले कुशालकायेन आनी भोक्तीन पवित्र सभा आयज भागिवंत विन्सेंत दे पॉल हाची परब पालता. दुबल्यांक धाकट्यांचो हुस्को धरून आनी ताच्या सवें जेजूचो रूपकार पळोवन दुबल्यांची सेवा करूंक ताका उर्बा मेळ्ळी. दुबल्यां सवें जेजूक पळोवन आनी ताचे कोश्ट उणें करूंक फ्रेडरीक ओझाना आनी सांगात्यांनी फ्रांसाक ही संस्था घडली आनी भागियोंत विन्सेंत दे पावलाक आपलो आस्कारी केलो. आमच्या गांवांत फाटल्या 45 वर्सां ही संस्था जिवी आसा आनी पुस्कोल वावर करता. सगल्या वांगड्यांक कुडी आत्म्याची भलायकी मागतना मेल्ल्यांक सासणाचो विशय आनी सगल्या बऱ्या करणाऱ्यांक देवाचो आशिर्वाद मागून ह्या मिसाचे भेटेंत वांटो घेवंक तयार जावया. आनी जायते फावटी दुबळ्या सवें गरजेवंतां सवें जेजूचो उपकार पळोवंक आमी बावर्ताची नदर घेवंक ना देखून कोंदी बरीच काळजान आमच्या पातकांचे
बोगसणे देवा लागीं मागुया. हांव पातकी आबादकी सर्पविदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्हे हांव चरून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या सौभाग्य सदांच संकवार मारी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्पद्वेदार देव आमची काकूट करूं. सगळीं आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोम्या काकुतो सोम्या काकुतो क्रिसा काकुतो क्रिसा काकुतो सोम्या प्रार्थुया. कोनवाळे बाप्पा, दुर्बळांचे कोश्ट हळू करूंक आनी तरणाट्यांक याज्ञिकपणाचें शिकवण दिवन आकारूंक तुज्या याज्ञिकाक भाग्योन विसेंदे पावलाक याज्ञिकी शेगुणांनी नेटोवन व्हडे उर्बेन तुवें बोल्लोय. ताची शिकवण आनी देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमी दुर्बळांच्या गरजांक पावूंक आनी याज्ञिकी सेवे खातीर तुवें विंचलेले तरणाटे जेजूच्या काळजा सारके मुणयारी जावच्याक आमी आमची जबाबदारी पाडूंक तेच भाग्योन वेसेंतीचे उमेदीन आमकां भोर. आमच्या सुमया तुजे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससनांक. आमेन. उपदेशकाच्या पुस्तकावलें वाचप. दर एके वस्तूक एक वेळ आसा आनी स्वर्गा पोंदा दर एका कामाक एक वेळ आसा. एक वेळ जल्मूंक आनी एक वेळ मरूंक. एक वेळ रोवूंक आनी एक वेळ रोयलोलें उमटून काडूंक. एक वेळ जिवेशी मारूंक आनी एक वेळ बरो करूंक. एक वेळ मोडूंक आनी एक वेळ बांदूंक. एक वेळ रोडूंक आनी एक वेळ हांसूंक. एक वेळ दूख करूंक आनी एक वेळ नाचूंक. एक वेळ फातर भायर उडोवंक आनी एक वेळ ते परते एकठांय करूंक. एक वेळ सोदूंक आनी एक वेळ सांडूंक. एक वेळ एकठांय जावंक आनी एक वेळ कुशीन सोरूंक. एक वेळ सांबाळूंक आनी एक वेळ भायर उडोवंक. एक वेळ पिंजूंक आनी एक वेळ शिवूंक. एक वेळ ओगी रावूंक आनी एक वेळ उलोवंक. एक वेळ मोग करूंक आनी एक वेळ द्वेस करूंक. एक वेळ झुजूंक आनी एक वेळ शांतीन जिवंक. मनीस कोश्ट करता ताचें ताका कितें मेळटा? मनशा कुलाक देवान एक केरीत वावर करून दिलो आसा तो हांव नियाळटां. तो करता तें सगलें दर एका कालार पुरतें करता. पूण जोरूय देवान सगल्या कालाचेर मनशाक नदर मारूंक दिल्या तोरूय ओरंबाक तावन तें शेवटाक पर्यान देवान केलां तें ओळखून घेवंक मनशाच्यान नजो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सोरेस्पोर मोजें कोडप हांव ताका वाकणटां. सोगलीं म्हणुया.
सोरेस्पोर मोजें कोडोप हांव ताका वाकांटा सोरेस्पोर मोजें कोडोप हांव ताका वाकांटा तो म्हजो मोग मोजें खोट म्हजो किल्लो म्हजो तारूक धाल म्हजो शेरोन मोजें साबाब सोरेस्पोर मोजें कोडोप हांव ताका वाकांटा मुनीस कोण सोरेस्पोरा तुवें ताची परवा करच्याक मातयेचो पूत कोण तुवें ताचो उगडास करच्याक मनशाचो जीव म्हणल्यार वाऱ्याची फूंक ताचे दीस सावळे वरी नाच जातात जबाब सोरेस्पोर मोजें कोडोप हांव ताका वाकांटा उद्गार Soy sorbesporak, soy sorbesporak, soy sorbesporak, soy sorbesporak, मनशाचो पूत चाकरेक लावंक येवंक ना पूण एरांची चाकरी करूंक आनी आपलो जीव सोमेस्ताचे सोडवणे पासत दिवंक आयला Soy sorbesporak, soy sorbesporak, soy sorbesporak, soy sorbesporak, सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसूं माते वापर म्हणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या जेजून आपल्या शिसांक म्हणे जेन्ना मनशाचो पूत सगळ्या आपल्या दुतांक घेवन वैभवान येतलो तेन्ना तो आपल्या वैभवाच्या सिंहासनार बसतलो आनी ताचे मुखार सगळीं राष्ट्रां जमतलीं आनी जसो गवडी शेडयांक आनी बोकड्यांक कुशीन कुशीन दवरता तसो तोय तांकां कुशीन कुशीन दवरतलो शेडयांक आपल्या उजव्याक आनी बोकड्यांक आपल्या दाव्याक घालतलो तेन्ना राजा आपल्या उजव्या आसलेल्यांक म्हणटलो म्हजो बापाचो आशिर्वाद घेतिल्ल्यान येयात संवसार रोचलेल्याक तुमचे खातीर तयार केल्लें राज तुमचें दायज करून घेयात कित्याक हांव भुकेल्लो आनी तुमी म्हाका जेवण दिलें हांव तानेल्लो आनी तुमी म्हाका पिवंक दिलें हांव वाटसूर कसो आयिल्लो आनी तुमी म्हाका बिराड दिलें हांव विंगडो आसलो आनी तुमी म्हाका न्हेसूंक दिलें पिडेंत आसलो आनी तुमी म्हजी खबर मात घेतली बोणकुणींत आसलो आनी तुमी म्हाका भेट दिली हे वेळार बरीं मनशां असो ताका विचार करतलीं सायबा केन्ना म्हूण आमी तुका भुकेल्लो पळोवन जेवंक दिलें केन्ना म्हूण तानेल्लो पळोवन तुका पिवंक दिलें केन्ना म्हूण तुका रोस्तार पळोवन आमगेर बिराड दिलें विंगडो पळोवन तुका न्हेसूंक दिलें आनी तूं पिळेंत बोणकुणीन आसतना केन्ना तुका भेट दिवंक आमी गेल्या आनी राजा तांकां जाप दिवन म्हणटलो खरेंच हांव तुमकां सांगता म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हाना भावा भयणाक मदल्या एकल्याक जें तुमी केलें तें तुमी म्हाकाच केलें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान वाखाणणी तुका क्रिस्त भणी भावनो 27 सप्टेंबराची 1660 वर्साक 27 सप्टेंबर 1660 वर्साक बाग्युंत विसेंत दे पावल सोंपलो म्हळ्यार स्वर्गराज्याक तो भितर सरलो देखून आज पवित्र सभा 27 सप्टेंबराची बाग्युंत विसेंत दे पावलाची परब करता
आज आमच्या भारतांत हो दीस टुरिजम डे म्हूण पाळटात. सरकारी खातीं टुरिजमा विशीं तांकां चड हुस्को आसता. पूण आमी भावार्थी आनी ह्या इगोर्जेंत विसेंत दे पौल संस्थेची मागणी आज आपल्या आस्काऱ्या खातीर देवाक दिन वाचतात आनी ओदीक जेजूचो उपकार पिडवंतां आनी दुबळ्या सोबे पळोवंक आपल्याक करपा मागतात. बागेवन विसेंत दे पौल 16व्या शेंकड्यांत 1581 वर्साक सादर्न फ्रांसाचे दक्षिणेक जल्माक आयलो. दुबळो पूण हुशार, तिसरो पूत फामिलींत. गरीब ती तो थोड्यो मेंढरां राखतालो आनी ताका थंयच्यान आपोवणें आयलें आनी हुशारकायेन आपले पाद्रीपणाचें ताणें शिकोवप केलें आनी 17व्या शेंकड्याचे सुरवेक इन 1600 ताका याज्ञीकपणाची आपोवण्यो मागणी मेळ्ळी. त्या उपरांत 5 वर्सां मदें ताका गुलाम कसो व्हेलो. He was captured by Turkish pirates and was sold as a slave in Tunis. विसेंत दे पौल तरणाटी याज्ञीक 5 वर्सां याज्ञीकपणाची ताका मेळ्ळी आनी ताका टर्कीश पायरेट्सांनी कॅप्चर केलो आनी विकलो आनी ताका ताचे दुनियान ट्युनीस आफ्रिकेक गेलो. पूण विसेंत दे पौल आपले दुनियांक खालती रावलो, विस्वासी रावलो, ताचे सोबे मोग दाखयलो आनी मागीर सवकास सवकास आपूण कोण तें ताका दाखयलो. तेन्ना ताचो दोनी आनी विसेंत दे पौल पडून फ्रांसाक आयले पोत्तून. बिकॉज विन्सेंट दे पौल वॉज अ फ्रेंच मॅन. फ्रांसाक आयले आनी फ्रांसाक ताणें आपले पाद्रीपणाचो वावर पोत्तून सुरू केलो. आनीक भोव करून दुबळ्या धाकटें सगळें देवाचो जेजूचो उपकार पळोवंक ते काळार फ्रांसाक आशिल्ले दुबळ्या सगळें ताचें काळीज मोवाळटलें. इतलेंच न्हय, तरणाटी जे पाद्री जावंक सोदताले तांकां एक नवी दिशा, नवी आकारणी मेळची म्हूण हे नदरेन विसेंत दे पौल ते काळार 17व्या शेंकड्यांत वावुरलो. ताणें 2 कॉंग्रिगेशन घडलीं, सिस्टर्स ऑफ चॅरिटी उस्तोऱ्यांक आनी विन्सेंटियन कॉंग्रिगेशन मिशनरीज म्हूण कॉंग्रिगेशन ऑफ द मिशनरीज आमी तांकां विन्सेंटियन्स म्हूण धांवता. ते सगळे संवसाराक शिंपडलेत आनी आमच्या भारतांत जायतो वावर करतात. भोव करून देवाच्या उतराची पोरगोटणी करून विन्सेंटियन्स सोसायटी ऑफ सेंट विन्सेंट द पॉलाची. बागेवन विसेंत दे पौल ताची परभास करता आसतना दुबळ्या विशीं तो कितें म्हणटा तें आमी आयकुया. तो म्हणटा, We shouldn't judge the poor by their clothes, their outward appearance, or by their mental capacity. भायल्या रुपाचेरूच दुबळ्यांक जोखूंक जायना, तांची मोलावणी करूंक जायना. भायले रूप बरो न्हेसला तो दुबळो जावंक जायना अशें म्हणूंक जायना. तो हुशारा तकलेन तो दुबळो म्हणूंक जायना, ताची जोडटी करूंक जाय. We shouldn't judge the poor by their clothes, by their outward appearance, or by their mental capacity. Lord Jesus was sent to bring good news to the poor,
Therefore, we, his followers, should imitate him and proclaim good news to the poor by caring for them, by consoling, by helping and guiding them. ही उतरां भाग्यून विसेंद्र पावलाची. We should imitate Jesus by caring for the poor, by consoling, helping and guiding the poor. भाग्यून विसेंद्र पावल आमकां बूद दिता. तो मागीर म्हणटा, since God loves the poor, he also loves the lovers of the poor. देव दुबळ्यांचो मोग करता जाल्यार जो कोण दुबळ्यांचो मोग करता तांचो देव मोग करता. He also loves the lovers of the poor. आनी भाग्यून विसेंद्र पावल आपले संस्थेच्या वांगड्यांक सदांच म्हणटालो, सर्वीस टू द पुअर is to be preferred to all else and to be performed without delay. कार्ड करिनासतना आमी दुबळ्यांची सेवा करूंक जाय. कार्ड करिनासतना आनी सगळ्याहून उत्तम सांगतात की एक पावट एक मोनास्टीक तो खंय मागड्यांत आसलो आनी मागड्यांत खंय ताका जेजू आयलो ताचेशी. ताका दर्शन मेळ्ळें जेजूचें आनी जेजूक पळोवन तो खुशाल जालो. आनी हें दर्शन सुरू जाता आसतना थंय गांठ जाली, मॉनेस्ट्रीची गांठ जाली. आनी ही गांठ ताका आसली. ताणें वचोन त्या मॉनेस्ट्रीन सकाळीं लोक येतालो उणो आनी चाव कितें घेवंक. गांठ वाजली. आतां कितें करतलो? जेजू आयला थिंगा, तो म्हजे लागीं उलोवंक सोदता. हांव खुशाल जालां ताका पळोवन आनी ही गांठ वाजली. आतां गांठ वाजल्या त्या दुबळ्यांक पिंजकुरी आंगावशी घालून चाव आनी ब्रेड मागूंक आयलेल्यांक कितें करूं? सांगतात हो भाग्यून तो मनीस मॉनेस्ट्रींत आसलो उठलो आनी गेलो दुबळ्यांची सेवा करूं. तांकां वांटलें, सगल्यांक चाव वांटली, ब्रेड वांटलें, सगळें वांटलें. आनी पोत्तून आयलो. आनी पोत्तून आयल्यार ताका जेजू थंय आसलो रावतालो. आनी जेजून ताका सांगलें, तूं तर हांगाच आसलो, हांव येतलो आसलो. दुबळ्यां सवें तुवें म्हजो उपकार पळयलो. तूं तांची सेवा करून गेलो, देखून हांव तुका रावला. तूं पोत्तून येतलो. भाग्यून विसेंद्र पावल म्हणटालो, सर्वीस टू द पुअर is to be preferred to all else, to visions, to prayers, everything else, to the rules of the community, सगळ्याहून उंच, and to be performed without delay. Performed without delay. आयज ही परब करता आसतना भोव करून विसेंद्र पावल संस्थेच्या वांगड्यांक आमी किरीत भाशेन ही शिकवण भाग्यून विसेंद्र पावलाची मना काळजांत दवरून आमच्या गांवच्या आनी आमच्या फिरगुजीच्या दुबळ्यांचो वावर फुडें व्हरूंक तेच भाग्यवंताक फुडें घालून हे मिसांत कृपा मागुया. उबी रावया. म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हाना भाव भयणांक मदल्या एकल्याक जें कितें तुमी केलें तें तुमी म्हाकाच केलें. जेजू मनशाचो पूत जोडटी करून घेतलो तेन्ना राजा तोच जेजू बोकड्यांक आनी शेळयांक दोशी करतलो तेन्ना हीं उतरां आमी आयकूंक बागी जावंक जाय. आयज थोडीशी ही मागणी आमची बापाक उबारतना भाग्यून विसेंद्र पावला भाशेन आमकां एक लांब रुंद काळीज मागुया. पवित्र सभा समाजाचे देगेक आसलेल्यांक
सगल्यांक भायरालेल्यांक जेजूक दयाल आनी काकुतीचें मुखामोळ जावंक आनी ताची सेवा करून सदांच फुडें सरूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नावान बाबा हे मागणे तुका. आमचे फिरगोजेन SSVP संस्था सुरू जाल्यार 40 आनी 5 वर्सां भरलीं. जायतो वावर दुबल्या सवें केला आनी अजून करीत आसा. हो वावर कोत्ताना गरजेवंता सवें जेजूक उपकार पळोवंक तांकां शिकोय म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नावान बाबा हे मागणे तुका. संस्थेच्या बरे देखणार बेनिफेक्टर्स आपलो आदार दिता देखून हो वावर फुडें वेता. क्रिस्ती आपोवणें दुसऱ्यांक आदार दिवपाचें आमकां फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नावान बाबा हे मागणे तुका. सगल्या वांगड्या मदें काळजा मनाचो एकचार दिसूंक आनी दुबळ्यांक वावर कोत्ताना आमचे आत्मीक भाग्यवनपण जोडूंक पावूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नावान बाबा हे मागणे तुका. स्वर्गीचे बापा, दर एका काळार तूंच नवे वीर भोग उपजयताय. पवित्र सभेन तुजो वावर फुडें व्हरूंक भाग्यून विसेंद पावल हाका 17व्या शेंकड्यांत तुवेंनूच उपजयलोय आनी दुबळ्यां खातीर मोग करूंक आनी दुबळ्यांची सेवा करूंक ताणें आपल्या जिवितांतल्यान देख दिली. भाग्यून विसेंद पावलाची संस्थेचे वांगडी कशी वावुरतना जेजूचो उपकार दुसऱ्या सवें पळोवंक आमकां भावार्थाची नदर दी आनी सगल्या आमचे बरे देखणाऱ्यांक बरी भलायकेन बोर. आज आपलो वाडदीस समारंभ केल्यांक बरी भलायकी आनी जाणवाय दी आनी मरून गेल्ले आमचे विसेंद पाव संस्थेच्या वांगड्यांक सासणाचें सूख पाव कर म्हूण मागता हांव तुजे पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बसून बेठोनेक आमी गायन गावुया C23 माल वर्धनाचो पान 30 आनी 8. C23 पेज 38. Kelole pikosi vaura Dalta babaja disa Amcha tata dosi druba Amcha tata dosi druba Kalloro slucha kora Ottao babaja disa Amci calzi zoria ruba Amci calzi zoria ruba Oțmal dunia ordanațo Amne dai dubidoi loro Iesai soda tu cabiti Orbi lore duce rozi Oțmal dunia ordanațo Sai soda tu cabiti Orbi lore tu gelosi. बडी भावनो आमचें बलिदान पदवीदार देव बापाक मानतात असलें जाल्यार पुरो म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानांत आनी मोहिमेंत आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्वर मानून घेवन बुकोन मेळे बाप्पा जेजूच्या मरण आनी पुनर्जिवनपणाचें हें बलिदान तुका भेटून भाग्योन विसेंद पावल तुजे कुरपेन आपुणूय दिसपोटी जेजू सांगताक मरून
ताचे पुनर्जिवंतपणाचो भागीदार जावंक पावलो. ह्याच बलिदानाच्या बोळान आमचेंय जिवीत तुका मानता तसलें समर्पण जावं आनी दुसऱ्यां दुबळ्यान धाकट्या भावां भयणां सवें तुजो उपकार पळोवंक आमकां फाव कर. हें आमी मागता क्रिस्ता आमचे सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेश भाऊ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सव्यांस आमची काळ जावं उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेश्वराक आमचे देवाक दिन वासुया. वय वर्ष आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बाप्पा सुरपदवेदर आनी सासणाचे देवा सर्वकाळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमचे सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमचेच फायद्याचो. श्रेश्ठ श्रीगुणांच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बोडान सुफोड करताय. तुजे विस्वासी मोगाचे तूं तांकां गोवाय करताय. तुजे सोडवणेचो फोड आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमचे दोळे मुखार सदांच आसा आनी ती आमकां आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या दुतां भोगतां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. Povi, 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 dovaraco, sorvesvordu, povi, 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 dovaraco, sorvesvordu, sorgani sansar volea. बापा करोस पवित्र सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमचे सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातूस आनी काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन भासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियात म्हजे रोगताची काल्स. नवे आनी सासणीक कोरोराचें रगत पातकांचें बगसुणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडेसाक करात. बाबार्थाचो गूढ परगटुया. बाप्पा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. जिविताचो उंडो आनी सरवणीची काल्स तुका समोर दिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केली देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमां समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजी पवित्र सवेचो उगडास कर.
आनी फ्रांसीस आमचे बाबा साहेबा, फिलीप आमचे बीश साहेबा, सिमिया आमच्या आदारी बिश्पा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडूय. पुनर्जिवनपणाचो बरोवसो धरून मेल्यांत ते आमचे भाव भयणीची, भोव करून मरून गेल्ले सगळे विसेंतीन संस्थेचे वांगड्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांगा एकठांय आसलेल्या आमा समेस्तांची, आपआपल्या घरांनी रावन हे मिसा बेटीन वांटो घेतल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरे देवाची आनी आमचे माय सांगती, तिचो पोती भाग्यवन जुजे, भाग्यवंत धर्मदूत, भाग्यवंत विसेंदे पावल, आमचो आस्करी भाग्यवंत मिगेल आनी सोर काळी तुका मानवल्यान ते सगळे भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बाप्पा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनांक. जेजून आमकां शिकयलेले मागणे म्हणटना भोव करून दुबळें धाकटें सवें, समाजान भायर आयलेलें सवें, समाजाची दिगेक आसलेलें सवें, तोच बापाचो उपकार पळोवंक आनी तांची सेवा करूंक आमकां गोठाय आनी धीर दी म्हूण बरोबर म्हणुया. आमचे बापा, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता जशी आमची पातकां बगोस. सर्वेश्वरा सर्वायटांतली आमकां निवार, दया करून जिवितांत तुजी संस्कार आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमचे सर्वुंडरा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरोवशान उतरिकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोरपातकांतली सुटोई आनी सुराकांतांतली वाटाई. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजे दवरतांक म्हणून तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे पातकांचेर न्हय तुजे पवित्र विचार बावरताचे दीस घाल. तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तोसिका एकवटान सांबाळ. तुजी येता राजवट चलयता सासणेच्या ससनांक. जेजूची शांती सदांका तुमचे सवे आसूं. कुशालकायेन एकामेकाक जेजूची शांती वांटूं. देवाची शिडी संवसार. असतो जेजू आयज आमकां सांगता, तुमी म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हान भावा भयणांक कितें केलें तें म्हाकाच केलें. जेजू आमकां भोव करून ल्हान धाकटें सवें आपलो उपकार पळोवंक आपयता. ताच्या जेवणांत वांटो घेवन दुर्बळांच्या मोगान वाडटेली आमी सुभागी. मोचे मासू कोरेखाण जेजूक आमच्या काळजान शेवताना गायन गावया. D30 पान 63, D30 पेज 63. मोचे मासू कोरेखाण साकून बोडे काळजाक तुमच्या लागल्या बागोयात मोच्या रोगां. काळजाक तुमच्या लागल्या बागोया
आमचे गाडीज गाडीज ओंदरेता जेजू तुका आवडेता तुजी वाट पळोय पळोय आसा तुका घेवन खोशी जाता आमचे गाडीज गाडीज ओंदरेता जेजू तुका आवडेता तुजी वाट पळोय पळोय आसा तुका घेवन खोशी जाता प्रार्थुया. प्रिय बाप्पा, तुजो पूत जेजू दुर्बळांक बरी खबर दिवंक आयलो. बागेन विसेन ताच्या पावलांनी चलून गेलो. ह्या याज्ञिकाचे देखीन आनी आदारान तुज्या मोगाची बरी खबर आमी दुर्बळांक परगट करच्याक ह्या मोगाच्या जेवणा वरवीं आमकां तुजी उर्बा आनी गोठाय फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. केरीत भाशेन विसेंत पॉल संस्थेच्या वांगड्यांक आज उनुनीत फेस्ताची परबीं आनीक सगळे ताळगांवचे पवित्र सभे बरोबर आमचे काळजाबरी दिनवास जो वावर तुमी करतात भोव करून हे गांवच्या भाव भयणांक आदार दितात. फुडें नासतना कात जात धर्म कांय फुडें नासतना तांकां तुमी आदार दितात, तांचे गरजांक पावतात. हाचे खातीर आमी तुमकां शेबासकी दिता आनीक दिन भासता. हो वावर पवित्र सभेचो. द चर्च इज द चर्च ऑफ द पुअर. आनीक जायते फावटी हें मन विसरलेलें तेन्ना परतून तें मन हाडूंक पवित्र सभा जाता तितले प्रयत्न करता. आनी हाका लागून ही संस्था दुबळ्यांची सेवा करता. तुमकां सगल्यांक, तुमच्या कुटुंबांक आमचे दिनवास. तशेंच दिनवास आमचे बरे देखणारांक जाय तो आमचो ताळगांवचो लोक हे संस्थे सभे आपलो तेंको आदार दिता. आनी देखूनच हो वावर भोव करून दर म्हयन्यांतल्या पयल्या शेनवाराक गांवच्या दुबळ्यांक आमी रेशन वांटूंक शकता, मेडिकल बिल्स फारीक करूंक शकता, भुरग्यांच्या शिकपा खातीर आदार दिवंक पावता. कोणाचें घर मोडलां तें घर सारकें करूंक आमी तांचे मजत दिता. हें सगळें करूंक पावता कित्याक बरे मनाचे बेनिफॅक्टर्स तांचे खातीर. तुमकां सगल्यांक देव बरें कर. आतां मीस जातच धाकटुली केक फेस्ताची तुमी तोंडान घालची. धाकटुलो तुमकां आमचो दिनवास आनीक फेस्ताची कुशालकाय वांटूंक आमची SSVP वांगडी ही केक वांटली. सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सोरपदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. दुबळ्या सभे जेजूचो उपकार पळोवंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार मागणे सामिगेलीक सामिगेल महाबोडव्या लढाईच्या दिसा तूं आमकां राख. देवसाराच्या कोट्यापणांतली आनी फासांतली आमकां सांबाळ.
देव ताका धमकी दिवंक म्हूण आमी कालतेपणी मागता आनी तूं सर्गीच्या दोलबाराच्या कुरा देवाचे स्पोतबेन सैतानाक आनी सगल्या खोट्या आत्म्यांक हेमखोणा लोटून घाल कित्याक त्या आत्म्याचो नाश करून आख्या संवसाराक झलपतात आमेन. शेवटाचें गायन गावया. जैतिवंत आमचो देव. यू 30 पान 248. यू 33 पेज 248. Baba Morino Dia Dia